एकट्याचो फोन आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो आपलो बापूय वील म्हणजे मृत्यूपत्र करूंक सोदता. हांवें म्हटलें ताका घेवन सब रजिस्ट्रारान वच. सब रजिस्ट्रार तें मृत्यूपत्र वील बापायचें रजिस्टर करतलो. म्हाका म्हणूंक लागलो बापूय आपलो सब रजिस्ट्रारान वचूं शकना. हांवें म्हटलें कितें जाला. तो मातसो वेळ वगीर रावलो आनी म्हणूंक लागलो दोतोर म्हजो बापूय जेलीन आसा, प्रिजनान आसा, ताका सेतेस जाला, तो वर्सभर भितर उरतलो. हांवें म्हटलें तरी कांय हरकत ना. कायद्यान जर कोण जेलीन आसा मागीर ते सिवील इम्प्रिजनमेंट आसूं, चेक बाउन्सिंगच्या केसीन आसूं, क्रिमिनल मॅटरांनी आसूं, आनी त्या मनशाक जर वील करूंक जाय, तेणे तशी इच्छा जर जाहीर करीत तर सब रजिस्ट्रार जेलीन वचून तेजें वील रजिस्टर करता. कायद्यान वील म्हणटा पळय ते रजिस्टर करूंक जाय अशें आसना. रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल. पण रजिस्ट्रेशन करप सदांच बरें. आमी कित्याक म्हणटा रजिस्ट्रेशन केलें की एक रिकॉर्ड मेळटा आनीक तें वील मागीर प्रूव करचें लागना. पण रजिस्टर जर केलें ना आनी दोन विटनेसा समोर जर कोणें अशें वील बरयलें, सायन मारली आनी मागीर समजा ते कोर्टान वील चॅलेंज केलें तर तें वील प्रूव करचें पडटा. म्हाका याद जाली खूब वर्सां आदीं असोच एका मनशान म्हाका फोन केल्लो आनी आपल्या बापायक वील करपाचें आसा म्हूण सांगिल्लें आनी ताचो बापूय सीक आसलो आनी घरा आशिल्लो. तशें सुद्दां जर आसा तर तो मनीस सब रजिस्टर ऑफिसान पावोवंक शकना, तर रजिस्ट्रार घरा वचून ताचें वील रजिस्टर करूं शकता. पण हें करतना एक जतनीकाय सगळ्यांनी घेवंक जाय. चडशीं विलां चॅलेंज केन्ना जाता, चॅलेंज करतना एक ग्रावंड आसता की ज्या वेळार आपल्या बापायन आवयन वील केलें तेन्ना ते मेंटली सारके नासले, तेंची मानसीक स्थिती सारकी नासली आनी ह्या तेज्या चल्यान तेंच्यो सायनी घेतल्यो आनी तांकां कित्यार सायन मारला तें कळलेंच ना. म्हणून जर कोण सीक आहा तर दोतोराचें एक सर्टिफिकेट घेवपाचें की ती मेंटली सारकी आसा. जें आपूण कितें सायन मारता वा आपूण कितें वील करता तें करपाची तितली बुद्धी तेंच्या कडेन आसा, जेचे वरवीं ती स्वखुशीन तें वील सायन करूं शकता आनी त्या विलार कितें बरयलां हें तांकां समजता. वील करतना जर तुमचो आवय बापूय रजिस्ट्रारान सब रजिस्ट्रारान पावोवंक शकना तर तुमी तशें एप्लिकेशन सब रजिस्ट्राराक करचें पडटा. तो एक दीस थरयता, टायमींग थरयता आनी आपूण येवन तुमच्या घरा वील रजिस्टर करता. पण सदांच वील रजिस्टर केल्लें बरोबर. रजिस्टर करप हें सारकें आसता, मागीर फुडें कॉम्प्लिकेशन जायना. खरें न्ही? तुमकां कितें दिसता?